डायरेक्ट चंद्रार म्हणपी गेलो, रस्ते खड्डेमुक्त करतलो म्हणून सांगपी आयलो, पूण गोंय आसा थंयच आसा. कोण म्हणटात रस्त्या वयल्यान प्रवास जंपिंग रायडिंगेचो अनुभव दिता, कोण म्हणटा गोंयचे रस्ते हाडां खिळखिळ्या करतात. आयज परतून एक फावट काडया भोवडी गोंयच्या रस्त्याची. म्हापसा कुचेली रोड तुम्ही पयला आसतले त्या रोडाची कितें परिस्थिती जाला ती. रोडार अक्षरशः खड्डे पडलेले आसा. 2 व्हिलर 4 व्हिलर त्या खड्ड्यांतल्यान वयताना स्टक जाता. तशें पळयता की तुमी हेवी व्हेहिकलूय थंयसरल्यान वयता आनी ट्राफीक जाम जाता. दुसरी गजाल तो रोड जावन आसा बिजी रोड आसा. जशें शिवोलचे मांद्रेचे लोक त्या रोडा वयल्यान वयता आनी तो डायरेक्ट नॅशनल हायवेक कनेक्ट जाल्लो आसा. हांव ऑथॉरिटी कडेन इतलेंच मागता जे वायट जावच्या पयलीं ह्या रोडाचें रिपेर करचें आनी लोकांक दिवचें. शिवसेनेचो जितेश कामत विचारता, आमदार कोणाच्या बऱ्या वायटाच्या बातमेची वाट पळयता काय कितें? त्या उपरांतूच कुचेलीचे रस्ते सारके करतलो. पावसांत खड्डे उदकान भरिल्ले आसतात. खड्ड्याचे होलसाणेचो अजिबात अदमास येना. म्हापशा कुचेली हरमल पिडणेच्या रस्त्यांनी लोकांचे बळी घेतल्यात. तिडकले लोक रस्त्यार देंवपाक लागल्यात. मिडिया मुखार कांय जाणांनी तिडकींक वाट मेकळी करून दिली. पळयात. आमी आतां सद्या हांगा कुचेलेची परिस्थिती पळयल्या कितें ती. हांगा हो जो खड्डो पडला हांगा जो व्हडूको आसा तो अख्खे रोड भर आसा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता तो अर्दो फूट भितर आसा. आनी हांगा अक्षरशः पळय गाडयेची कशी हालत जाता आनी गाडयेची तर वाट लागताच. हांगा लोकांची सुद्दां हाडां मोडसळीक पावल्या अशी परिस्थिती फक्त हांगा ना तर म्हापशा भर ही परिस्थिती आहा की रस्त्यार खड्डे उरूंक नाता. आतां म्हापसाच खड्ड्यान गेला अशें म्हणपाची पाळी आयल्या. हो आतां जर पळयत एअरपोर्ट जाल्ल्याक हो मेजर रोड जाला आनी हांगच्यान जे लोक आसा ते शिवोलच्यान हो रस्तो यूज करता एअरपोर्टार वचपाक, मागीर पेडण्या मांद्र्या सायडीन हे सगळे जे लोक आसा शिवोलेच्या पोतान, मांद्रेच्या पोतान, हरमलच्या पोतान, केरीच्या पोतान हे सगळे जाण एअरपोर्टार किंवा हायवेर वचपा खातीर ह्या रोडा वयल्यान वता. सो हो रोड हो मेजर रोड जाल्लो आसा. आज तो इंटरनल रोड उरूंक ना. पुढे हांगा फाटी जर पावसान पळयत जाल्यार जवळ जवळ 2 फूट 1 फूट 2 फूट हांगा उदक भरता. आनी त्या काळार खंयची गाडी बायक जर येत जाल्यार हांगा कितलेशेच जाण पडिल्ले आसा. आतां सुद्दां आमी थोडो वेळ पयलीं पळयला की लोकांक हांगा बायक अक्षरशः हातान धरून व्हरची पडटा अशी परिस्थिती आसा. आनी हे पळय आतां तात्पुरते ते काम करता, हे माती आनी ते फातर घालता आनी जसो पावस पडलो ती माती वता व्हांवून ते फातरूय सायडीक सरता आनी मागीर परत आशिल्लो जो होणको उगडो जाता अशी परिस्थिती म्हापशान आसा. हांवें कालूच स्टेटमेंट जो म्हापशेचो माननीय आमदार आसा आनी डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा ताचो हांवें स्टेटमेंट पळयला की आतां खंय म्हापशा पावस वतकच तो म्हणटा खड्डे मुक्त जातली अशें ताणें स्टेटमेंट दिला. आतां हाका केन्ना ही जाग आयली जेन्ना एका खड्ड्यान पडून मनीस मेलो म्हणजे लोकांचे मरण जायसर हांकां जाग येना.